मुझे नाव सिंती व मंजूर देव बापाक जावं वर्गा जेजू क्रिस्ताक जावं वर्गा पवित्रात्म्याक जावं वर्गा महिमा स्तुती आराधन मगळा जेजू वरतो वेळ तुवें म्हाका दिलाय म्हज्या तोंडांत हांव जें कितें सत आसा तें म्हाका कळीत करूंक तूं म्हाका म्हजें तोंड उक्तें कर आनी हांव कितें वयर वयर येवचें म्हळ्यार मस्त म्हाका बे आज हांगासर देवान म्हाका साक्ष सांगूंक हांगा उबें केलां जाल्यार देवाच्या सदैरान हांव खंयसरी उलोवंक वचना 4 जाणां 10 जाणां म्हाका मस्त भिरांत गुडू जाता म्हाका तशें हांव मस्त बी उकुरी उलोवच्यान तरी जाल्यार देवान म्हाका हांगासर येवंक वयर येवंक धैर्य दिलां पोरच्या शुक्रारा येजें म्हूण चिंतलें जाल्यार हांव फाटीत सरलीं आनी देवान म्हाका आज धैर्य दिल्ल्या खातीर देवाक हांव हरगां दितां महिमा करता स्तुती करता म्हाका बोळ कृपा दिल्ल्या खातीर हरगां दितां 2024 जानेवारी 7 तारीख त्या दीस आयतार जावन आसलो आयताराचें आमी म्हज्या भयणीच्या घरा ताकोडे आमच्या पिरगजेंत मीस जावन ताकोडे पिरगजेच्या म्हज्या भयणीच्या घरा वचून आसलें हांव तांच्या भुरग्याचें वॉल हें आसलें वॉल आसलें नातवाचें म्हज्या भयणीच्या भयण हांगासर बसून आसा तांच्या घरा वयतलें हांव आमी येता आसतना ती मूड बिद्रे तुमकां गोत्ता सांग परत जेजूची इमाज मुरयेची इमाज त्या टर्न करतना म्हज्या नवऱ्यान इंडिकेटर रायटाक घालें घुवोवंक रायट करतना पयलीं हांव घरांतल्यान भायर सरतना तिका दाळे गाडयेर बसता आसतना प्रेज एंड वर्शीप करनंत येता म्हज्या मोतीन म्हज्या नवऱ्यान गाडयेर कली प्रपदां घालून आसता तरी हांवें म्हज्या मोतीन देवाक प्रेज एंड वर्शीप करनंत वेचें केदाळा जाल्यार आनी थंय सिद्ध कट्टे राई कोयला गंटल कट्टे पुरा पावण जाता टर्न आसा ते हांवें मोती दत्त चिंतलें स्लो गेलो म्हजो नवरो कांय फास्ट वचोंक ना तरी थंय येतना हांवें चड प्रेज एंड वर्शीप करूंक सुरू केलें आनी प्रेज एंड वर्शीप करना येतना मुखार हांगा मूड बिद्रे येता आसतना टर्नार गुंत आसतना मुखल्यान त्या कुशीन तावन मूड बिद्रे तावन येवची कार सडन म्हज्या कुशीक आमी तेगा जाणां आसलीं हांव म्हजो नवरो म्हजी व्हडली भयण आनी हांव मुखल्या सिटीर लेफ्टा कुशीन बसून आसलीं सडन म्हज्या नवऱ्यान गाडी गुंडायतना ती कार येवन म्हज्या हाताक हाचे वयर डोराक हापटालें डोराक हापटून तेदळात हांवें चिंतलें डोराक हापटाले बरी म्हाका जावना म्हज्या मांड्याक तापटाले बरी जालें आनी हांवें तेदळात चिंतलें की आज म्हजो निमाणो दीस म्हणून आनी सडन म्हज्या नवऱ्यान मुखल्या कुशीन एक रिक्षा आसली तातूंत तेगा जाणां बसून आसलीं आनी म्हज्या नवऱ्याक कळीत आसलें की ते मुखल्यान येल्यार पुरो जाणां हें जातात म्हणून हांवें निमाणी गडी म्हूण चिंतता आसतना म्हज्या नवऱ्यान सडन गाडी व्हरून थंय हें आसा बस स्टँड अशें कुशीक दवरली पूण म्हाका हाताक मात्र चूर गाय जाल्लो धाडल्ले बरी जाल्लें कोणाकच काही जावंक ना गाडी मात्र मस्त हें जाल्ली देवाक हरगा होगळापू मान महिमा स्तुती हांवें कितलें दिल्यार पावची ना देवान म्हज्या जिवितांत केल्ली अद्भुतां विचित्र मस्त आसा सांगूंक गेल्यार कितले दिशी पावचे नात 2014 हांवें देवाचें उतार सत म्हणून मांडून घेतलें ताच्या उपरांत आयिल्लें म्हजे वयर कश्ट अनवरां कितलें आनी तितलें म्हणना आनी नोव्हेंबरांत तशेंच नोव्हेंबरांत ती म्हजेर व्हडलें हावगड घडलें कुटुंबांत पुरा म्हाका विंगड जाली कित्याक म्हळ्यार त्या दीस नोव्हेंबर 2 तारीख जावन आसली नोव्हेंबराची 2 तारीख तुमकां कळीत आसा कसलो दीस गी म्हणून मेल्ल्यांचो दीस त्या दीस आमकां पोंडाच्या सरशीन वचोंक आसलें पोंडा सरशीन येतना म्हजी माय आसली म्हजो मावी सरल्लो आनी म्हज्या नवऱ्यान फुलां हाडल्लीं तीं फुलां म्हाका दिवना म्हज्या मांयक घालूंक तरी म्हाका बेजार जावंक ना व्हडली म्हजी माय फुलां घालून जेजू करशीन हांवें तिका पयलेंत जेजूच्या हातांत समर्पण दिल्लें ती हुशार नासल्या टायमार आनी तिचे कडेन निमाणें जेजू खातीर जेजू कडेन बोक्साने मागून देवाक प्रेज एंड वर्शीप कर माई तूं निमाणें गडयेर आसा ही कहलें बोक्साने जाल्यार ही बोक्साने माग म्हणून हात धरून आमी दोगांयनी मागिल्लें आसा तें म्हाका एक संतोश आसा माय जेजू सरशीन गेल्या म्हणून आनी तिणें सरल्ल्या दीस हांव नातली हांव म्हज्या भुरग्या खातीर नाती खातीर हांव परगांवा गेल्लीं अबुधाबी गेल्लीं आनी म्हाका मरण पळोवंक मेळोंक ना पाश्चात्ताप पावता तरी पूण व्हडली माय म्हजे जेजू सरशीन आसा म्हाका व्हरतो संतोश तो दीस 2 तारीख आनी फुलां हाडल्लीं म्हज्या नवऱ्यान तीं फुलां म्हाका दिवंक नात व्हडली हांवें म्हळें फुलां व्हडली तूं मावाक घाल आनी तीं फुलां वात दी म्हळें 2 मस्त वाती हाडल्यो आनी वातीक आनी गेल्यो आनी म्हज्या मांयच्या पोंडार हांवें दवरल्यो पयलीं आमी एक पटी फुलां घालून आयलीं हांव पास्ताक मीस जावच्या पयलें ताच्या उपरांत परतून आमी मीस जाल्या उपरांत पोंडा करशीन गेलीं हांव आनी कांयच ना हांव पोंडा कडेन रावोंक नातली
ताका म्हणालो पोंडा कडेन येवन मागीर मी पुरा जाल्या उपरांत घरा आयली हांव आमी आनी तो म्हणालो तूं कित्याक पोंडा कडेन रावनाय हांव म्हणलें जेजू पोंडा कडेन आसलो गी म्हणी सारलें सगळीं कोणी पोंडा कडेन आसनात आमचें तें मुडनंबिके पोंडा कडेन पुरा जेजू सरशी नासतली म्हाका बावार्थ आसा जेजूचेर तितलें म्हळें मागीर येवन पुरा रांदा पाणी जालें आनी 12 वरांनी एक व्हडली लढाई जाली आमच्या घरा गोत्तू ना कितें जालें खालें म्हणून कित्याक म्हळ्यार काली निती खातीर म्हाका भोगूंक मेळ्ळें ओडणी पूण देवान म्हाका हर एक खातीर म्हाका सोडून म्हाका हांगासर हाडलां कित्याक हांव जेजूच्या हातांत आसा हांव कोणाच्याच हातान ना म्हज्या भुरग्यांच्या हातांत म्हज्या नवऱ्याच्या हातांत कोणाच्याच हातांत ना हांव जेजूच्या हातांत आसा कित्याक ताणें म्हजो जीव सांबाळला ताणें म्हजो जीव राखला भिये नाका हांव तुजो देव घाबर नाका भिये नाका धैर्य भिये नाका हांव तुजे सवें आसा घाबर नाका हांव तुजो देव हांव तुका घटाय दितां हांव तुका बोळ दिता आनी म्हज्या जैते वंत उजव्या हातान तुका सांबाळता म्हणलो देव तो ताच्या उजव्या हातान सदांच म्हाका सांबाळून आसा त्या देखून हांव धन्य देवाक अर्घां दितां तशेंच तिसरी साक्ष जावन आसा हांव जुनाच्या 10 तारखेर पडली आनी म्हजो हाडत मोडलें कदेलार सोडुल्ली हात सुकोवन पडलो आनी एक किळत सुकली आनी 9 वरां रात जाल्ली त्या दाळा आनी म्हज्या नवऱ्यान म्हाका हॉस्पिटलाक व्हेलें हॉस्पिटलाक व्हरून थंय प्लास्टर घालें गोत्तू नाका येताना हांव जेजू कडेन मागून गेल्ली जेजू म्हाका रावूंकूच जायनातलें फोडा पडीन हांव मस्त कश्ट जाताली घरांत हांव कोडी हळवेता मुसर म्हज्या हाताक मस्त फोडाफोड आसली म्हाका सोसूंक जावना जेजू कडेन एकच मागताली येता मुसर जेजू म्हाका बोळ दी जेजू म्हाका करपा दी आनी सोमी म्हजो गवळी 23 म्हणून आसली आनी थंय गेल्या उपरांत कालें कितें केलां म्हाका असं कळीतच ना जेजूच्या हातांत समर्पण दिलें आनी हांव गेली आनी ताणें सांगलें प्लास्टर घालें आनी प्लास्टर घालून आयली आनी 2 दिसांनी हें जें म्हळें 2 दिसांनी आमी गेली हांव एक्सरे काडली एक्सरे काडून पुरो पळोवन जातना आनी 15 दिसांनी 20 दिसांनी हें जें म्हणालो डॉक्टर 20 दिसांनी आमी गेली हांव 20 दिसांनी गेल्या उपरांत ताणें एक्सरे परतून काडली आनी परतून काडून म्हणालो गांठ जॉयंट जाल्या काय डॉक्टरान सांगलें गांठ जॉयंट जायना जाल्यार ऑपरेशनंत करचें म्हाका मस्त एक बें आसलें म्हजो पयले फावटी हात फ्रॅक्चर जाल्लो तो हातचो परतून जालो सेकेंड टायम जालें म्हाका एक बें आसलें आनी हांव दीस आनी रात जेजू कडेन मागताली 1 वर हांव सदांय देवा कडेन मागून जेजूचे कुर्साचो नियाळ करताली 1 घंटो मागून दिंबयेर पडून फादराबान दिल्लो बूक खांतारा म्हणटली ताच्या पर्यंत प्रेज एंड वर्शीप करताली ताच्या पर्यंत अर्दो मुक्काल घंटो बायबल वाचून न्हिदताली तो एक वेळ म्हाका देवान एक वेळ दिलो की त्या सगळ्यां खातीर मागसो हांगासर आसलेल्या सगळ्यां पिडेस्तां खातीर संवसारांतल्या सोर पिडेस्तां खातीर म्हजी दूख कांयच न्हय म्हज्या की कितलींशीं जाणां म्हज्या की सोड कश्टान वळवळोन आसात निमाण्या घडयेर आसात ऑक्सिजनार आसात नाना तरांचे पिडेन कश्टान तांचो म्हाका उगडास आयलो आनी सगळ्यां पासत एक मागसो अवकाश म्हाका देवान करून दिल्ल्या खातीर हांव अर्घां दितां धन्य देवाक तशें हांव आयले 20 दीस भारी कश्टांचे दीस पूण देवान कशें गेले म्हूण म्हाका कळीतच जावना 20 दीस आनी पडटना हांवें चिंतलें कहली म्हजी गत कोण म्हाका नाणयता कोण कितें करता कांय गोतू ना मस्त कंत जाली कंत जातना म्हाका एक बायल मनीस मेळ्ळी आनी ती म्हाका सदांच नाणोवंक आनी आयली मागीर 3-4 दीस आयली ताच्या उपरांत म्हज्या नवऱ्याच्या तोंडान तावण ताच्याच तोंडान तावण आयलें तूं तिका काल्याक आपयताय हांवूच तुका नाणयता म्हणून देवान म्हज्या जिवितांत अद्भुतां विचित्रां मस्त केल्या आनी दिसान दीस केल्या आनी त्या देखून देवाक हांव अर्घां दितां तशें 20 डेज उपरांत परतून एक्सरे काडल्या उपरांत डॉक्टर म्हणालो हें पुरो सोमा जालां जॉयंट आनी पुरो जॉयंट जालां आनी ऑपरेशन करीचें म्हण ना म्हणून म्हाका इतली खुशी जाली थंयच हांवें देवाक अर्घां दिलीं देवाक अर्घां महिमा स्तुती वगळाप थंयच केली हॉस्पिटलांत आनी हांव फाटीं आयली ताच्या उपरांत आतां म्हाका सदांय एक्सरसायज करीचें म्हणून सांगलां डॉक्टरान आतां हांव सदांय एक्सरसायज करना म्हजे पासत तुमी मागा देवाक जावं अर्घां देव खंडीतच देवाचेर बरवसो दवरून जियेल्ल्यांक देव कश्टांत जैत दिता म्हणून म्हाका बरवसो आसा सदांच बरवसो दवरून जियोवचें आमचे कित्याक देवाचेर बरवसो दवरून जियेल्लीं कोणूच निराशी जावनात आनी ताचो सल्लो सांबाळटल्यांक तो केदींच निराशी करिना म्हणत ताणें तो आमकां धैर्य दिता बोळ दिता कृपा दिता कोणेंय सांडल्यार ताणें आमकां सांडिना म्हणून म्हाका सगळ्यांनी सांडून घालें म्हजी काली एक भयण मात्र म्हाका धैर्य दिवन आसलें तें हांगासर बसोन आसा ताका जावन त्या खातीर हांव देवाक अर्घां दितां तें म्हाका समाधान सांगतलें काल्याक म्हळ्यार तुका कोणी ना जाल्यार कितें गो तुका हाडे भाव भयणी हांगा देवाचीं भुरगीं कितलीं जाणां आसात पळय तिनस तुजीं भाव तिनस तुजीं भयणी म्हणून त्या देखून हांगासर आसल्या सोर म्हज्या भाव भयणीक हांव
देवाक ही फावो केल्ल्या खातीर धन्य देवाक हांव काळजांत हांव हार्गां दिता आनी तांचे पासून सदांच मागता हांव, कित्याक खंय आसल्यार म्हजें मागणें खंय बास्सार आसूं दी, खंय आसूं दी, खंय तळा आसूं दी, पाद्रबाड म्हणलें बरी, खंय सर आसल्यार हांव उबें रावून मागोवंक शकता म्हणून तेंच म्हजें मागणें खंय आसल्यार सतान आनी आत्म्यान मागोवंक शकता, कित्याक देवाक जाय जाल्लें तिनच, पूण म्हजें मागणें म्हज्या कुटुंबांत सगळ्यांक विरोध जावन आसा, कित्याक म्हूण म्हाका कळीत ना, कित्याक आमी सतान आनी आत्म्यानच मागणें करीजे म्हूण जिजून परत परत कितले पटी सांगलां, जाल्यार आमच्या कुटुंबांत तें ना, पूण ती मागीन हांव सादानीत तांचे खातीर मागता, तुमी मागात आमच्या कुटुंबा खातीर, तांचे आत्मीक दोळे उक्ते जावंक आनी तांची मंद जाल्ली मोत, सैतानान मंद करून दवरली मोत सगळ्यांनी वेतात मागण्याक, तरी पूण बदलानात, कित्याक म्हळ्यार सर सांतां भक्तां कडेन आमी मागता, वय सांतां भक्तां कडेन मागून देव आमचे खातीर मेल्लो एकलोच जावन आसा, कोणूच मरोंक ना, आमचे खातीर कुर्सार मेल्लो जेजू एकलोच जावन आसा, ताणें आमचे खातीर रागात वारयलां, ताणें सगळ्या पुर्जे खातीर रागात वारयलां, त्या आदी कोण आमी ताकाच सत म्हणून मानून घेवन आमी आमची जिणी मुखार सरूंक जेजू सांगता आतां जीवन, कित्याक आमी मेल्यारी आसल्यारी मेल्यारी जियेल्यारी आमी जेजू सांगतात, आतांय जेजू सांगतात, मेल्यारी जेजू सांगतात आमी आसतले म्हणलो बरवसो दवरून हांव तुमचे कडेन विनंती करता, थंय म्हजें मागणें जावन आसा, देव बापाक जावं अर्गां, जेजू क्रिस्ताक जावं अर्गां, पवित्र आत्म्याक जावं अर्गां, महिमा स्तुती आराधन, हालेलुया हालेलुया, मायटी गॉड, आय लव यू जीसस, I praise you, worship you, thank you Lord, thank you Jesus.